नमस्कार. कला आविष्कार कार्यक्रम पळोवप्यांक पणजी दूरदर्शन केंद्राचे वतीन सगळ्यांक उर्बे भरीत नमळायेचो येवकार. आयज कला आविष्कार ह्या कार्यक्रमाक आमचे फोंडे म्हालांतले ओप्पा खांडेपार हे वाठारांतले एक फामाद अशे नाट्य कलाकार भोवमानीस उमेश चंद्रकांत फडते आमचे मदीं आसात. नाटकांतले वेगवेगळ्या आंगांनी वेगवेगळ्या क्षेत्रांत ताणें आपलो वावर केला आनी त्याच प्रमाणे जिवनाच्या वेगवेगळ्या मळांचेर तांचो भरघोस असो वावर आसा. तांचो जिवनपट आमी उलगडून पळोवया तांच्याच उतरांनी. नमस्कार बाबू उमेश. नमस्कार. तुमकां येवकार. चड वेळ घेनासतना हांव आयचो हो नाट्यकले विशीं चो कार्यक्रम आशिल्ल्या कारणान तुमकां पयलोच प्रश्न म्हणल्यार नाट्य कलेचो आरंभ तुमचो सादारणच्या वयाच्या केन्ना खंयच्या वर्सा जालो आनी खंयच्या माध्यमांतल्यान जालो? हांव 8 वर्साचो आसलो तेन्ना तिसरेक आसलो तेन्ना एक लोकनृत्य बसयल्लें आनी म्हाका ते बोल याद जाता. खेड सोडून आला हा मुंबई वगण्याला ह्या मराठी नृत्याचेर एका चलयेन डान्स केल्लो आनी तितून हांवें मूक अभिनय केल्लो. थंयच्यान म्हजी जी सुरवात जाली ती अजून पर्यंत चालू आसा. सुरवात जाली पूण अशें आज पूर्ण आयुश्यभर तुमी नाट्य क्षेत्रांत आसा. सुरवात सगळ्या नाटकांतल्यान करतात जावं भुरगेपणांत शाळेंतल्यान वेगवेगळ्या नाटकां बाई जे शिक्षक आसा ते करून घेता. पूण तुमकां अशी आवड अशी मुख्य म्हणजे नाटकच जगचें अशी कित्याक आनी केन्नाच्यान अशें सुरवात जाली? जसो शाळेंतल्यान हांव फुडें वचत रावलो इल्लो व्हड जायत गेलो तितलो म्हाका ती कलेचो खूब आवड निर्माण जाली. मागीर इल्लो करून एकांकिका बसोवपाक लागले आमी आनी म्हाका याद जाता आमचे आतांचे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची एक साई स्पोर्ट्स अँड कल्चरल असोसिएशन म्हणून कोठंबी संस्था आसली. त्या संस्थेन आमी एकांकिका घातली. एकांकिकेन प्रायज मेळ्ळें म्हाका बेस्ट सेक्टर प्रायज मेळ्ळें आनी थंयच्यान खरें तर एक नाटकाचो किडो जो आसा तो निर्माण जालो आनी थंयच्यान हांव नाटकान सामको मुरलो म्हटल्यार जाता. खंयची एकांकिका ती? तेन्ना आमी क्रांती ही एकांकिका केल्ली. क्रांती विजय कुमार नायकान बरयल्ली. क्रांती ही एकांकिका दोनूच पात्रां आसलेलीं. खूब सुपर्ब जाताली आनी गोंयभर ह्या एकांकिकेन तेन्ना त्या वेळार खूब इनामां जोडलेलीं. एकांकिका म्हणलें म्हणटा याद जाली. तुमी आज मेरेन खंयचे एकांकिकेक आनी खंय खंय सहभाग घेतलो? एकांकिका आमी केली ती मेल्या आईचा चहा. ही एकांकिका इतकी सुपर्ब जाताली. 3च पात्रां आसलेलीं. कितें मेल्या आईचा चहा मागीर आज ही गोंयभर पयलीं जाताली खंय कोटंबी जाताली मागीर नवनीत कळावैभव उजगांव जाताली. महालक्ष्मी युवक संघ तळावले जी दर्जेदार एकांकिका आयोजन करपी संस्था थंय जाताली. युवक बिरादरी वास्को जाताली. पेडण्या जाताली. नेवऱ्या जाताली. अशें सगळे कडेन आमी बक्षिसां मेळयल्लीं. हय. आनीक मुखेल असो जो एकांकिके कडल्यान नाटका कडेन तुमचो प्रवास जालो तो कसो जालो? खंयच्या नाटकांतल्यान आनी केन्ना जालो? एकांकिकेंतल्यान आमकां नांव जाल्लें कितें आनी हांवूय खंय तरी नाटकांत काम करता अशी सगळ्याक एक कौतुकाची थाप म्हाजेर पडटाली. तितूंतल्यान म्हजो मित्र अजय बाक्कर हेणें म्हाका हौस परिवार फोंडा ह्या संस्थेन व्हेलो आनी थंयच्यान धमाल गोवा कैलासपती दिलीप कुमार नायक हांच्यांनी दिग्दर्शीत केल्लें पयलें प्रोफेशनल म्हटल्यार जाता गोंयचें नाटक तेंच्यांनी दिग्दर्शीत केल्लें. ह्या संस्थेंतल्यान हौस परिवारांतल्यान हांव नाटकान भितर सरलो कितें आनी थंयच्यान नाटक म्हटल्यार कितें हें समजोवपाचो प्रयत्न हांव करीत रावलो. खंयचें नाटक आशिल्लें तें सुरवातेचें आनी मागीर तुमी खंयच्या नाटकान रोल केलो? पयलीं धमाल गोवा मागीर गोवा रे गोवा केलें. हेचे प्रयोग गोंयानूच न्हय तर महाराष्ट्रान परत राजस्थान हांगा सुद्दां आमी तेचे प्रयोग केले. हौसाचे? हय, हौस परिवारांतल्यान. आनी तेजे नंतर मागीर खंयच्या संस्थांनी?
हाऊस परिवारांतल्यान मागीर हांव प्रतीक कला संच ही म्हाजी तिस्कावली संस्था आसली तितूंतल्यान अभिनय करतालो. नागेशीची संस्था आसली सिद्धीनंदन थिएटर्स, चौरंग नागेशी म्हणून आसली तितूंतल्यान हांव काम करतालो आनी त्या हितूंतल्यान बरे बरे रोल करपाची संद म्हाका मेळ्ळी. याद आसा खंयचे खंयचे नाटकांनी आनी तुमी कसले कसले रोल केले अशे? 3 पैशाचा तमाशा हेतून अंकुश नांवाचो रोल हांवें केल्लो. खूब गाजलेलें अशें नाटक. आमी कला अकादमी स्पर्धेन केल्लें. खूब इनामांय ह्या नाटकाक मेळिल्लीं. आषाढातील एक दिवस ह्या नाटकान संत कालिदासाची भुमिका हांवें केल्ली. कितें मागीर राहिले दूर घर माझे हेतून कासिम शेखाची भुमिका हांवें केल्ली. कितें खूब म्हणजे गोंयभर ह्या नाटकाचे प्रयोग आमी केले. वेगवेगळ्या कडेन मातशी याद आसा तुमकां खंयचे म्हणजे खंयच्या वाठारांनी खंयच्या संस्थांनी आनी खंयच्या स्टेजीचेर बी अशें? कला अकादमीन आमी स्पर्धेक म्हणून पयलीं तयारी करता आसतना स्पर्धेक घालताले. मागीर आमी गोमंत विद्यानिकेतन ते स्पर्धेक घालताले. थंयूय आमकां बक्षिसां मेळिल्लीं. मागीर प्रत्येक गांवांनी चड करून कशें जातालें स्पर्धेक नाटक करता आसतना थंय नेपथ्याचो विचार करचो पडटालो. अवार्ड हवे नेपथ्य आसताले. मागीर ते गांवांत करता आसतना आमकां तेजे लिमिटेशन्स येतालीं. मागीर हळू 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 करून मागीर आमकां जाता तितलें ते कॉम्पॅक्ट हें करून स्टेज जे म्हणजे नेपथ्य आसा ते कॉम्पॅक्ट करून मागीर आमकां ते शोज करचे पडटाले. म्हणून गांवांत आमचे मागीर जेन्ना स्पर्धेक जेन्ना नाटक करता तेन्ना खूब कमी प्रयोग आमकां गांवांत करपाक मेळटा कित्याक नेपथ्य भरपूर आसता. नेपथ्य आनी स्पर्धात्मक नाटकाची बाज वेगळो आसता आनी हौशी नाटकाचो बाज वेगळो. थंय हलके फुलके अनुभव अभिनय जाय आसता आनी हांगासर एक क्लासिकल बेज जाय पडटा न्ही. म्हणटकीर तुमचो हो पिंड हो मुळांत प्रयोगात्मक आनी क्लासिकल पद्दतीचो. म्हणटकीर हें जें पळय एक तरेचें शास्त्रशुद्ध ज्ञान जाय पडटा क्लासिकल हितूंक. तुमकां खंयचे खंयचे गुरू मेळ्ळे, कोणाचें मार्गदर्शन मेळ्ळें? प्रमुख म्हटल्यार हाऊस परिवारांतल्यान म्हाका कैलासवासी दिलीप कुमार नायक, सोमनाथ नायक, जावं विजय कुमार नायक, मागीर शशिकांत नागेशकर, बिपीन मंगेशकर, नितीन कोलवेकर, किरण नायक जे फोंडेचे बऱ्यापैकी नेपथ्य करतात. कितें हेंचे अजून सुद्दां मार्गदर्शन म्हाका लाभत आसा. हे वेगवेगळे दिग्दर्शक तुमकां मेळ्ळे तातूंतले एक दिग्दर्शक जेचो तुमचेर चड प्रभाव पडला, जे तुमी जो अनुभव जो अभिनय करता तो अभिनय करता आसतना पावला कणकणी त्या गुरूची तुमकां याद येता असो खंयचो गुरू तितूंतलो भितर? हांव ह्या हेजेर हांव म्हणजे जे म्हाका गुरू मेळ्ळा पळय न्हू तितूंतल्यान हांव म्हणजे होच गुरू बरो तोच गुरू बरो अशें हांव म्हणपाक शकना. कित्याक त्या 3-4 जे आतां नांवां घेतलीं पळय न्हू त्या सगळ्यांचोच म्हाजेर सामको एकदम हें पडलेलो आसा, छाप अशी पडलेली आसा. कित्याक पावला कणकणीक म्हाका तेंची याद जाता. हांव आयज नाटक बसयता जावं कितें करता आसतना ह्या सगळ्यांचो विचार करूनच हांव फुडें सरत आसा. आतां ह्या नाटकांतले वेगवेगळे तुमी प्रयोग केले. तुमकां यादींतले अशे खीण जे तुमकां नाटक म्हणून कलाकार म्हणून आनी एक मनीस म्हणून अशें जेन्ना केन्ना केन्ना एक कलाकार म्हणून आमी कला सादर करपाची गाय मनीस म्हणून एखाद्या त्या प्रसंगाक फेस करपाचें जावं प्रसंगा कडेन तें एकरूप जावपाचें अशें एखादें यादींतलें खीण अविस्मरणीय क्षण म्हणटात पळय न्ही तशें एक दोन क्षण जावं 4-5 क्षण कितले आसा ते सांगत जाल्यार मातशें बरें जातलें. हौशी रंगभुमीचेर नाटक करता आसतना एक अनुभव म्हाका येयलो. अखेरचे अश्रू हें नाटक आमी करताले. रंगीत तालीम जाली कितें सगळ्यांनी 9 सुमार रंगपाक जमपाचें, मेकअप करपाक जमपाचें अशें सांगलें, एकामेकाक हात दिलेत आनी आमी भायर सरले. हांव दुसऱ्या संस्थेन काम करतालो. दुसऱ्या संस्थेन काम करता आसतना तेन्ना मोबायल ना. कितें जाल्यार हांव येतालो. कितें हांव आनी म्हाजो एकटो कलीग 2 जाण येतालो. येता आसतना वाटेर म्हाका भाव पायलट करून येता तो दिश्टी पडलो आनी तेणें म्हाका थारयलो. म्हाका कळना कित्याक हो येयला काय. कितें
रावलो जाल्यार म्हाका सांगपाक लागलो, भाई म्हणटालो म्हाका, भाई अशें अशें जालें. हांवें म्हणलें कितें जालें? तर काका एक्सपायर्ड जालो. देवा, म्हाजे रागान कितें करूं? एक तर एक्सपायर्ड जालो म्हणटकीर सुतक, दुसऱ्याच्या गांवांत हांव काम करता, कसो रोल करप? हांवें कैलासवासी दिलीप कुमार नायक हांकां कॉन्टेक्ट केलो. म्हणपालो शो मस्ट गो ऑन, नाटक थारोवंक शकना, हें देंवडलें नाटक आनी तुवें देंवडलो रोल करता, कितें वच तेंच्या गांवच्या भुरग्यांक, तांकां विचार बाबा असो असो प्रॉब्लम आसा, कितें करूं काय म्हणून. तर ते म्हणपाक लागले पळय आमी आतां कितें करूंक शकता, बारीक रोल जाल्यार कोणूय एडजस्ट करतलो. हें देंवडलो रोल आनी विलनाचो रोल होतो. खंयचो रोल? खंयच्या नाटकांत? अखेरचे अश्रू ह्या नाटकांतलो भुजंग म्हणून. हां. कितें मागीर ते म्हणपाक लागले पळय आमी कांय करूंक शकना, तूं कर रोल. येयलो घरा कडेन, काकाचो बॉडी हे मृतर थंय पळयलो. तांकां कांयच सांगलें ना, नाटक बिटक आसा अशें कांय सांगलें ना. आनी हांव थंयच्यान सटकलो. येयलो, नाटक केलें, कितें आनी आसा तसो परत काकाच्या फुड्यान वचून रावलो. असो एक प्रसंग म्हाजेर येयलो. एक कलाकार कसो आसचो नाट्य कले विशीं आनी एकंदरीत कले विशीं आपल्या मनशा विशीं मोग आसतात, पूण कलेचो जो मोग आनी तें दायित्व जें आसा, कलाकारान प्रेक्षकां कडेन आपलें दायित्व जें आसा तें दायित्व दाखोवपाचो तुमचो हें खरेंच मनाक चटके दिवपाक सारकी घडणुका. त्याच बरोबर तुमचें अभिनंदनूय करपाक जाय कलाकार आसचो जर असो आसचो. एखादो आनी एक प्रसंग जो तुमकां याद जाता असो? आषाढातील एक दिवस ह्या नाटकान हांव संत कालिदासाची भुमिका करतालो. आनी नाटक एक 2-3 दीस उरलेले. घरा कडेन कितें तरी पावसाक लागून हांव वयर चडलो नळ्यांचेर आनी ते नळे कितें तरी फुटले आनी हांव सकयल पडलो आनी पांय म्हाजो फ्रॅक्चर जालो. पांय फ्रॅक्चर जातकीर आरे देवा आतां कितें करतलो? नाटकांत तर हें करपाक जाय. तांकां कॉन्टेक्ट केलो, कितें तांकां विचारलें बाबा अशें अशें आसा आनी पांयांक डॉक्टरा कडेन गेलो, प्लास्टर घातलो, कुबडे घेवन चलपाचो, पांय तेकों नाका म्हूण सांगलें डॉक्टर. कितें आतां करपाचें कितें? आनी ते तर म्हणटा कितें आमकां नाटक कॅन्सल करूंक शकना, सगळी तयारी जाल्ली आसा, नाटक दुसरें मेळना आनी रोल करपाक जाय. कितें मागीर आमचे अध्यक्षाक ताका सांगलें संस्थेच्या, कितें बाबा अशें अशें आसा. मागीर कितें केलें, कालिदासाची भुमिकाच कुबडे घेवन चलता अशी म्हणपाक लागलें करुया. आनी ती म्हणजे लोकांक प्रेक्षकांक कांयच समजनासतना ती हांवें त्या रितीन थंय केली. कालिदास हो कुबडें घेतलेलो कालिदास नाटकांक आसा दाखोवचो पडलो अशें तरेन तुमी तो सादर केला. आनी ज्यो वेदना जी आशिल्ली पळय, जी एक्सिडेंट जालो तेजी जी दुखापत बी आशिल्ली ती तुमकां जाणवली ना? म्हाजें कशें आसा, एकदां स्टेजीचेर गेलो कितें हांव बाकीचे त्यो वेदना जावं बाकीचें कितें आसा पळय न्हू तें सगळें विसरता. नाटक हो म्हाजो स्वास, म्हाजो नाटक हें म्हाजें ध्यास म्हणटा पळय, त्या तरेन हांव नाटक जगत येयल्लो आसा. नाटक तुमी करतात, हे नाटकांक तुमचे घरच्यांचो, घरकान्नीचो जावं बाकीच्यांचो कसो कितें तुमकां आदार मेळटा, तांचो सहभाग मेळटा? तर घरच्यांचो आदार म्हटल्यार आपले कैलासवासी विजय कुमार नाईक हेंच्यांनी मनतः हें नाटक बरयल्लें आनी त्या नाटकान हांव आनी स्मिता, पयलींचे स्मिता नायक, कितें आतांचे स्मिता फडते जाल्यार ते मनतहान एक लव स्टोरी आसली. आनी त्या म्हणजे आयज म्हागेले जे कलिग्स आसा ते म्हणटा मनतहांतल्यान तुका स्मिता मेळ्ळ्या अशें सांगता. म्हणजे एक मूवी म्हणजे म्हाजी लव स्टोरी कितें आनी त्या नाटकांतली हे तेन्नांतल्यान आमच्या दोगांची मनां जुळत गेली. कितें आनी तेज्या नंतर आमी दोगांनी एकत्रित्या खूब कामां केलीं. जशें मनीस नाटक जगता म्हणटा पळय, नाटकांतले प्रसंग मनशाच्या जिवनाक येता. जशें शेवटचे अश्रू हे नाटकाच्या शिर्शका साजे सारके शेवटचे अश्रू तुजे नाटकाक तुका भोगचे पडले, अनुभवचे पडले.
तशीच मनाक जुळोवपाची आशिल्ली नाटकाचें शीर्षक त्या तशेंच तुमचे मनाक जुळी आनी अशी ती जुळची शासना खातीर अशी आमी इच्छा व्यक्त करता. आज मेरेन तुमी लेखन बी केलां. हय म्हणजे जेन्ना सुरवात जाल्ली पळय तेन्ना हांवें एकांकिका बरयतालो पळय तेन्नाच म्हाका ती आवड निर्माण जाल्ली. तेन्ना हांवें रॅगिंग ह्या नांवाची म्हणजे तेन्ना तर रॅगिंग हो विशय हॉस्टेलांनी भरपूर गाजतालो. कितें GMC कॉलेजीन म्हूण आनी खंयच्या हितून म्हणून तेन्ना तो हॉस्टेलांनी भरपूर गाजतालो. त्या हेजेर हांवें एक एकांकिका बरयल्ली रॅगिंग आनी ती बरीच आमी सादर केल्ली. बरेच कडेन तिका बक्षिसांय मेळिल्लीं. म्हाका लेखनाचें मेळिल्लें, कितें एक्टराचेंय मेळिल्लें. मागीर तेज्या नंतर हांवें बरयली ती एक राकोळ म्हणून एक मराठी एकांकिका बरयली. आनी एड्स पळय तेन्ना सामको भयंकर दुर्धर रोग. त्या हेजेर हांवें एक मोनोलॉग बरयल्लो आनी तो मोनोलॉग सगळे कडेन हांव एकटोच सादर करतालो. कितें आनी म्हणजे कशें पळयतालेच लोक आनी पळोवन मागीर कितें म्हणटाले हे हो प्रयोग आमच्या हेका करात आं फंक्शनाक करात अशें म्हणून मुद्दाम जावन म्हाका इनवायट करून तो करपाक लायता. एक 5 मिनटाचो आसलो पूण बऱ्यापैकी हें जातालो क्लिक जाता. तुमी चडशीं नाटकांक सामाजीक इतिहासीक काय पौराणीक अशी जावं खंयचे भाशेंत चड प्रामुख्यान अशे रोल केल्यात आनी खंयचे रोल मातशे विस्तारान सांग. हांवें म्हणजे आतां सांगलां म्हळ्यार आषाढातील एक दिवस हितून संत कालिदास केलो. राहिले दूर घर म्हाजे हितून हांवें कासीम शेख केलो. 3 पैशाचा तमाशा अंकुश दादा केलो. म्हणजे मेन रोल ते. हय जे तुमकां सामकें आवडटे. आनी हौशी रंगभुमीचेर म्हणत जाल्यार म्हणजे चडशी आमची कॉमेडी नाटकां जाताली. ती गांवांत लोकांक ती आवडटाली. कितें बायको उडाली भुर्र म्हण, प्रेमी चतूर, प्रिया फितूर, हे रामा आत्मा रामा, वरचा मदला रिकामा असली म्हणजे कॉमेडी ते हौशी रंग. सादारणशी टोटल कितली नाटकां एकांकिकान तुमी रोल केला आसतले आज मेरेन? जवळ म्हाका दिसता 100-150 जातले. पूण तेचे प्रयोग म्हणजे 400-450 वयर प्रयोग केल्यात आमी. म्हणजे एका नाटकाचे एक नाटक काडलें की तेचे 10-15 प्रयोग जाताले. कितें धमाल गोवा, गोवा रे गोवा हेचे तर आमी 150 वयर प्रयोग केले. कितें हें जातालें. आनी सादारणशी तुमचो नाट्य प्रवास आसा पळय सादारण कितलीं वर्सां तुमी ह्या नाट्य क्षेत्रांत कंटिन्युअस आसा? कंटिन्युअस आतां जवळ जवळ 35 वर्सां जावन गेली म्हाका कंटिन्युअस हांव. आनीक रोजगाराचें जें माध्यम नाटकांनी काय पोट भरना न्ही, रोजगाराचे खातीर तुमी खंयचो वेवसाय कितें करता? कशें तुमची सुरवात जाली जावं आतां कितें करता? खरें म्हटल्यार पयलीं आमी कशे मायंड एफेक्टेड लोक आमी. कितें मायंड एफेक्टेड आफ्टर 45 म्हाजी जेन्ना एज जाली तेन्ना कांय आनीक वेवसाय म्हणटा तो उरलो ना. मायनींग बंद जाल्या नंतर कितें मागीर हांवें म्हाजो मामे भाव डॉक्टर आसा तिका सांगलें अशें अशें आसा अशें म्हणून. आनी म्हाका म्हटल्यार त्या फिल्डान एक आवड आसा जाल्यार फर्स्ट एड एटेंडंट म्हणून एक कोर्स आसलो. तो कोर्स म्हाका तेणें ते एजीचेर करपाक लायलो. एडमिशन करपाक गेलो जाल्यार 45 एजीचेर आमी घेयना म्हणपाक लागले. कितें जाल्यार डॉक्टरान तांकां सांगलें अरे बाबा ते मायंड एफेक्टेड लोक ते 45 एजीचेर ताका आवड आसा. कितें आतां एक इंजेक्शन करपाक जाय कितें करपाक जाय तुमकां ते 45 कित्याक लागता शिकोनी. मागीर त्या हेजेर म्हाका तेंच्यांनी एडमिशन दिलें. थंय शिकलो हांव जवळ जवळ 9-10 वर्सां हांवें त्या फिल्डान काम केलें. कितें फिल्डान काम केलें परत आजुनूय घरा कडेन हांव. कितें कोण BP तपासपाक येता म्हाजे कडेन, इंजेक्शन करपाक येता, फर्स्ट एड करपाक येता. एक पयसो घेनासतना हें कार्य हांव अजून पर्यंत करता. एक तरेची सेवा समाज सेवा तुमचे कडल्यान जाता. हें करता आसतना एक आनंद जो मेळटा तो एक वेगळोच न्ही. नाट्य क्षेत्रांतले तुमचे जे अनुभव तुमचें जें ज्ञान आसा तें दुसऱ्या दिवपा खातीर तुमी नाटकांतलें दिग्दर्शन बीन केलां हय? आतां पर्यंत हांवें 32 नाटकां दिग्दर्शीत केल्या. कितें भितुरले आई रिटायर होते, सत्तांद, झुंज कितें अशें म्हणजे एका पेक्षा एक सरस नाटकां हांवें दिग्दर्शीत केल्या. आतां नाटक दिग्दर्शीत करता आसतना म्हाजो पयलो हें आसता पाठांतर हें चोख जाय म्हाका. आनी हांव कसो करता आयज काल कशें म्हणटा डायरेक्टर हो प्रॉम्प्टर म्हणून थंय जाय पडटा स्टेजीचेर. जाल्यार हो हांवें सामको हेका फाटो दिला. कितें आनी हांव नाटक पळोवपाक फुडें बसता. प्रॉम्प्टर जाय जाल्यार तुमकां दुसरो सांगा पूण नाटक म्हाका पाठ जाय म्हणून सांगता पयलींच. म्हणजे म्हाजें चडशें नाटक जें आसता हें फूल पाठांतर आसता. वा
तुमचे हे कलेची दखल घेवन खंयच्या संस्थांनी जावं एखाद्या वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तुमचे एक सत्कार बीन भोवमान बी अशें जाल्या? जे नाटक हांवें दिग्दर्शीत केल्लें 25वें नाटक आई रिटायर होते ह्या वेळार आपल्या कोठंबी चंद्रेश्वर नाट्य मंडळ ह्या संस्थेन म्हजो थंय हें केलो भोवमान केलो. मागीर मोगो पक्ष फोंडा तालुका हेंच्यांनी म्हजो फोंडा हें केलो. एखादें TV सिरियल म्हणया जावं दूरदर्शन कार्यक्रम म्हणया हितूंक तुमकां कसो कितें अनुभव ह्या क्षेत्रांतलो? आयज हांव गोवा दूरदर्शनाची मुलाखत दिता. आमच्या ज्या गोवा दूरदर्शन हांगा जेन्ना गोवान सुरवात जाली तेन्ना पयलो प्रयोग हो संगीत नाट्य मंडळाच्या वतीन ह्याच स्टुडियोन म्हणजे घडये तो दुसरे कडेन खंय आसूंक शकता आतां हें जाला कितें थंय करपाची संद म्हणजे उद्घाटनाच्या म्हणजे गोवा दूरदर्शनाच्या उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाक पयलीं येवपाचें तुमकां भाग्य मेळ्ळें. खरेंच एक वेगळो आनंदाचो खिणो आनी एक भोवमान न्ही. आनी तो भोवमान तेजे वेळा वयलीक जें माध्यम आशिल्लें पळय तें तुमकां कशें दिसलें तेन्ना? म्हणजे तो आमी प्रोग्राम करून गेल्या नंतर तेन्ना नवीनूच असलें कितें अरे एका पयला मरे काल आमी एका पयला मरे काल आमी गोंयान सगळे कडेन. आनी एक गजाल सांगीन दिसता कितें आमी धमाल गोंय जेन्ना करताले तेन्ना मंत्री कितें सगळे आनंदान तो फुडें रावून तो कार्यक्रम पळयतालो कितें. मागीर ते आमकां धमाल गोवांतल्यानूच आमकां नांव जाल्लें. मागीर आमी जेन्ना दूरदर्शनाचेर हें केलें तेन्ना अरे काल उद्घाटनाक हो आसलो मरे अशें म्हणून एक तोखणाय जाताली. ती वेगळोच अनुभव जातालो. तुमकां ह्या क्षेत्रांत तुमी सांगलें वेगवेगळ्या संस्थांनी तुमचो भोवमान केलें. एखाद्या सरकारी माध्यमांतल्यान सरकारी अवॉर्ड पारितोशीक जे आसता वेगवेगळी कला गौरव म्हणया कला आतां कला वर्जीन जावं कला सन्मान अशे वेगवेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रम अशे बी आसता पळय ते तुमकां अवॉर्ड बी केन्ना मेळ्ळ्याक जावं तुमी प्रयत्न केल्या बी तशे? म्हाजे सहकलाकार जे आसता ते म्हाका सदांच म्हणटा अरे उमेश ट्राय कर रे तूं. पूण म्हाका एक दिसता कितें सत्कार हो जावं पुरस्कार हो कोणी तरी तो हें करून सिलेक्ट करून हें करचो दिवचो. म्हणजे आपणें मागचो न्हू सगळें तूं बरोवन दी रे हें करून दी रे अशें करचे पेक्षा म्हाजें कार्य कितें आसा हें कोणी तरी बाकीच्यांनी तें पळोवचें कितें आनी हो खरोच लायक आसा कितें म्हणून ताका तें हें करून दिवचें. हांवें मागचें न्हू अशें म्हाजो हें आजून पर्यंत तरी म्हाजो हें स्टँड असो आसा. आतां फुडें मागीर तो चेंज जायत हांव सांगपाक म्हणल्यार केन्ना केन्ना कितें आपल्याक आपणें कितें केलां तेजी दखल आपल्याकच चड खबर आसता न्ही. म्हणजे ते बाबतीनय दुसरी बाजूय आसा आपल्यान कितें केलां हें आपल्याक चड खबर आसता आनी दुसऱ्याक सगळेंच खबर आसना न्ही आपल्या विशीं. तो एक भाग जरी आसा. तुमकां हो अवॉर्ड सरकार मान्य तुमी इतले कलाच्या क्षेत्रांक फाटलीं कितलींशींच वर्सां योगदान दितात दीस रात तळमळीन तें काम करता आमी पळयता. ते तुमचे दखल सरकारान बेगिनात बेगीन घेवं अशें आमी इच्छा प्रकट करुया देवा कडेन प्रार्थना करुया आनी घडये ते नदरेंतल्यान प्रयत्न करुया. कारण केन्ना केन्नाय जो कलाकार आसा ताका सरकाराचे म्हणून फाटीची थाप जाय पडटा आनी ती आसत जाल्यार न्ही आपल्या घरच्यांक आपल्या शेजारच्यांक आपल्या समाजाक आनी एकंदरीत ह्या क्षेत्रांत जे कोण आसा पळय न्ही तांकां उपयोग जाता. म्हणटकीर आमी एक ती प्रक्रिया म्हणून आमी तो जी प्रोसेस आसा ती करूंकूच जाय आनी करुया तुमकां तो मेळचो अशी आमी देवा लागीं परत एकदां इच्छा करुया. ह्या क्षेत्रांक नवे वेगवेगळे कलाकार येतात आनीक गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी गांवांनी शेकड्यांनी नाट्यप्रयोग जाताले वेगवेगळे कलाकार तयार जाताले. आयज गोंयच्या नाट्यकलेची स्थिती कशी आसा हौशी नाट्यकलेची हांव म्हणटा. आनीक घरांत गोंयांत असो एक कलाकार पयलीं नाशिल्लो जे घरांक मेकअप लावना रंगदेवतेची सेवा करना असो मनीस मेळपाना.
आयज ती स्थिती कशी कितें आसा तुमकां दिसता आनी तुमकां तेजे विशीं कितें भाश्य करीन दिसता? आयज खरेंच नाटकाची जी आयची स्थिती तर पळयत न्हू खुबूच वायट दिसता. आयचो तरणाटो हो मोबायलाच्या आदीन गेला काय? कितें मोबायलाक लागून तेणें सगळें आपलें वगडोवन बसला काय? मोबायल जितलो बरो तितलोच मोबायल वायट. हय. कळ्ळें? पूण आयज ज्या तरेन हांव नाटकां करतालो, नाटकां बसयतालो, कितें भुमिका करतालो म्हूण कितें हें करतालो नाटकाच्या बाबतींत, पयलींची उमेद अशी दिसना. आयज गांवांत एका रंगमंच स्टेजीचेर जवळ जवळ 2-2, 3-3 नाटकां जातालीं. आयज म्हणजे गांवचे भुरगे थंय आयज एकूय नाटक जायना. भायलें नाटक हाडटात, कितें 12-1 नाटक सुरू जाता, कितें 1-2 म्हटल्यार तें नाटक सोंपलें, कितें गेले आपल्या कामाक. पूण पयलींची जी उमेद आसली पळय न्हू ती जायना. पूण आतांच खंय तरी संगीत रंगभुमी आमची ती परत पुनर्जिवीत जाल्या काय असो एक खंय तरी आशेचो किरण दिसपाक लागला. कारण आयज ती संगीत नाटकां खूब जावपाक लागल्या. आतां जो आशेचो किरण दिसता असो तुमी म्हणलें, ही नाटकांची परंपरा जी आसा कृष्ण भानकराचे गोंयांक नाटक शेणटा, नाटक सोंपता अशें जावंक जायना. जाल्यार कलाकारांक तुमी कितें संदेश दिशात? पळय, आमची कला ही चड करून हौशी रंगभुमीचेर जवळ जवळ हजारांनी नाटकां जातालीं. आयज ती जायना. आयज थोडोसो वेळ काडून प्रत्येकानी जर आमी एकूच नाटक करतले वर्साक इतकेंच जर मनान धरलें, सगळे बाकीची व्यसनां तुमची कितें आसा पळय न्हू ती मातशी कंट्रोल करात. करिना चड बरें. कितें मोबायलाचें सुद्दां आयज व्यसन जाल्लें आसा. तें सुद्दां तेजो सुद्दां जर तुमी कमी वापर करून तर नाटकाचेर मातशें लक्ष दिवन तर नाटक हें करीत, फाल्यां तुमकां तुमच्या भुरग्या बाळांक सांगपाक मेळटलें हें पळय आपूण अशें रोल करतालो, आपूण तशें रोल करतालो. कितें पण नाटकाचेर मातसो तरी ध्यान दिवन तुमी नाटक करचें. बरें तर उमेश बाब, तुमी आयले मने मोकळेपणान आमी गजाली मारल्यो. तुमचो नाट्यकलेचो प्रवास, तुमचें भुरगेपण, तुमचें तरुणपण धरून सगळें तुमी आमकां सांगलें. ह्या क्षेत्रांत आतांच्या भुरग्यांनी नवीन शिक्षण धोरण जें सरकाराचें आसा तातूंत नाट्य विशय भरतमुनीचे नाट्यकलेचो विशय वेगळ्या क्षेत्रांनी म्हणजे पयलीं धरून ते नाट्यकले थिएटर आर्ट हे लोकांक सगळ्यांकूच एक तरेचो आतां कंपल्सरी करपाचें आसा सरकाराचो. कारण मनशाक अभिव्यक्तीची चड गरज आसा वचत थंय आनी तो जो खीण आसा तो खीण बेगिनात बेगीन येवं अशें आमी त्या रंगदेवते कडेन मागुया. तुमी हांगा आयले पणजी दूरदर्शन केंद्राचे वतीन आमी तुमचे मना काळजासान उपकारी. देव बरें करूं. देव बरें.